सो हो मार्च म्हयनो आसा पळय न्हू, मातशें आमी फ्री आसता कित्याक लागून हे मार्च म्हयन्यान न्हू चड लग्नां जायना, जाता चुकून कित्याक फायनल एग्जाम्स आसता, मागीर गरमी तेन्ना आसता. सो फ्रेंड्स, आतां थोडेशे आमचे न्हू व्हिडियोज जे पयलीं शूट केल्ले न्हू उरलेले. इवन म्हाजी एक बऱ्यांतली बरी सबस्क्रायबर सलोनान येयली, तर म्हाका कोणें तरी सरप्रायज दिलो डायरेक्ट पार्लरान, आनी विशाखा आशिल्ले आनी विशाखाय वळखोंक ना. हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू अ न्यू ब्लॉग. सो फ्रेंड्स, खूब दिसांनी आता इल्ले ब्लॉग शूट करता. मदीं मात्तूय टायम मेळनासलो, कितें आसा पळय व्हिडियोज कोणाचे घेतला तशें म्हळ्यार एडिटींग करूनच, पूण तशेंच घालताली. मातशें इंट्रोडक्शन घेतल्यार घेतलें, ना जाल्यार ना, तशेंच जालें. सो हो मार्च म्हयनो आसा पळय न्हू, मातशें आमी फ्री आसता कित्याक लागून हे मार्च म्हयन्यान न्हू चड लग्नां जायना, जाता चुकून कित्याक फायनल एग्जाम्स आसता, मागीर गरमी तेन्ना ते जाल्ले आसता. सो चडशी जायना, खूब जाता पळय डिसेंबरान बी, तशी ना, कमी आसा. आनी नेक्स्ट थिंग म्हणल्यार लेंट म्हयनो, आमचे क्रिस्तांव भाव भयण आसा तेंचो लेंट म्हयनो चलता, आनी आफ्टर इस्टरच तेंचे सगळे बाकीचे जी फंक्शन्स आसा ती आफ्टर इस्टर जाता. सो दीज आर द रिजन हो म्हयनो मातशें रिलॅक्स आसा. म्हाकाय बरें जालें की आमची फायनल एग्जाम चालू आसली भुरग्यांची, सो अरावंड 12-15 दीस हांव सलोनांनी नाशिल्लें सारकें, तीच सांबाळटाली, हांव घरा आसलें भुरग्यां वांगडा. आनी आतां तांकां थोडे दिसाचें वेकेशन आसा, मातशें फ्री आसा आमी, आनी मातशें आतां स्वास घेता म्हणटा तशें. सो एप्रिलान परत आमची बुकिंग्स चालू जातली, एप्रील मे, मागीर जुनान थोडेशे, मागीर ऑफ सिजन आसता. सो फ्रेंड्स, आतां थोडेशे आमचे न्हू व्हिडियोज जे पयलीं शूट केल्ले न्हू उरलेले. इवन म्हाजी एक बऱ्यांतली बरी सबस्क्रायबर सलोनान येयली, हेअर स्मूथनिंग करून गेली 2 फावटी, मागीर तिचे चलयेचो मेकअप केलो हांवें, तेजे कितें तरी आसलें. सो ते सगळे पेंडींग आसा, ते हांव घालतलें आतां. आनी आतां सद्या व्हिडियो इल्लोसो बारीकसो म्हळ्यार म्हाजो एक राखी ब्रदर, म्हाजो मानलेलो भाव, सरप्रायज दिवपाक हांगा येयल्लो, तो सुद्दां शूट करून तसो दवरलेलो. सो तो व्हिडियो तुमकां पळोवपाक मेळटलो. बेश्टे आमी सलोनान आसले, अशें कांय ना, क्लायंट्स बीन. आनी ह्या फुडें तुमकां पयलींचे थोडे उरला ते, आनी आतांचे बी जे अपडेट्स उरल्या थोड्यो त्यो मेळटल्यो. प्लस थोडे आमी ट्युटोरियल करतलीं. आतां थोडो टायम आसा. थोड्यांनी म्हाका न्हू कमेंट करून सांगलेले, असो कर, सेल्फ मेकअप एक दाखय, मागीर ब्रायडल ट्युटोरियल दाखय. सो आय वील ट्राय माय बेस्ट. कालचो व्हिडियोन तुमकां ब्रायडलाचो ट्युटोरियल दिसलो आसतलो. सो नवारी बीन आपल्याक दाखय म्हणून कोणें म्हणलेली, ती फिश कट नवारी एक आसा, तो ते कंटेंट आतां ह्या विकान मेळटले, ह्या फुडल्या विकान. सो चलात तर फ्रेंड्स, हो व्हिडियो तुमी आतां पळयात, एन्जॉय करात, ओके. आनी चॅनलार नवे आसा जाल्यार तुमी सबस्क्रायब करात, आनी व्हिडियो आवडलो जाल्यार लायक करात. तर म्हाका कोणें तरी सरप्रायज दिलो डायरेक्ट पार्लरान, आनी विशाखा आशिल्ले आनी विशाखाय वळखोंक ना. आनी सगळीं आमची पळय मडगांवची येयल्या पळय, बाई, ती भाभी, जीवन, मिताली चेडो, आनी हे आमचे दिशूबाय चुकून दाखयता. सो तुमी शॉपाचे ओपनिंगाक तांकां पळयलां आसतलें व्हिडियोचेर. सो ती अचानक आयज हेवटेन नॉर्थाक गेल्ली म्हणून म्हाका मेळपाक येयली. वॉट अ ग्रेट सरप्रायज गो दिशू. आनी हे हिरोईन आपल्याक मेकअप करून घेतला हय, आनी आतां ताका हेअरस्टायलूय जाय खंय म्हणून बसला म्हाज्या फुड्यान. करया मरे हेअरस्टायल. आनी आतां ती भायर सरतली रोखडीच. आरी आसा न्हू, हेजेर सूट जावंक जाय ताका हिरोईन. कशी जाय गो अशी? केस खंय तर तशी करून केस नाका रे. ना रे, तशें नाका. अशी कितें करया? हांगा मगो रबर बँड घाल तर. बॅगान आसा, बॅगान मध्ये गाडी आसा. हय, कसले आसा रबर बँड. कर्ल्स घालपाचे.
आणि एक फरक दोन आणले तू साम ती रो साम दाखय असे रा कॅश दाखय खूप जाय सगळं जाय मेकअप ए आयब्रो काढ आम्ही तुझे फास्ट असले रोकड्यातले जाय आता आया घेऊ पावला तुम्ही बाय आता ते घेऊ पण मग चल माया तू राम रे गुड नाईट येऊ नका व्यापारचे करत ना आपल्या घेतले मारा